सुरुवातीचे गीत A35 पेज 19. नेता वावरून या विसाच्या बलिदानात
देवाची मुजोर आमकां मागुया. ह्या उत्सवीक वर्सांत आमी आसा ह्या उत्सवीक वर्सांत तागेन तोमेचे आमी बरोवता तेन्ना एक समुदाय खुशालकायेन आमी ह्या परबेंत वांटो घेता आनी ह्या उत्सवीक वर्सांत बोरव्याशाची चिंतना कित्याक आमकां बापसायब बोरव्याशाची यात्रेकारां जावंक आपयता हें दोळ्या मुखार तेन्ना आमी हो विशय काडला तेन्ना आमी अदीक आमचें समुदायीक जिवीत मजबूत करूंक गोड करूंक आमी वावुरता. हेंच आमच्या बाबान आमकां सुरवातेच्या उतरांत उगडास केला. राजगिरीत भाशेन हेंचें मोन आमच्या आयज आसा परबे समयार की आमी बोरव्याशान समुदायांत एकठांय जावन समुदाय आमचे मजबूत करूंक आमकां दर एकल्याक हें आमच्या विसां फुडें व्हरून कितें कुर्बा मागया आनी कुर्बा मागता आसतना आमचे अश्टोत्राय ओळखून घेवया. तेजे भाशेन आमकां उगडास केला ते भाशेन फुडें जाय थोडे फावट आमचें मन तसलें जालां म्हाका देव समजतात एक मोडी कशें फुडें आमी जियोंक पावुल्ल्या आनी हाका लागून फुडें आमचे मदें कांय फावटी वेगळोचार फुट्यो दिश्टी पडल्या. दूख धरून असले पातकांचे नागरिकायेन एकामेका लागीं देवा लागीं भोगसणी मागल्या. हांव पातकीन परबेदार देवा आनी तुमकां मागपाक म्हजो ज्ञान चलून सांगता मनाची तुरंतपणान चालून वायट आनी पयस सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गूढ अपराध. देवा सदांच जावपाक मेळ्ळे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळे स्पदा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सत परबेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
वतीन बापा मुखार हाडुया. मागुया एकामेका पासत मागुया की आमचे समुदाय पासत आमचे मदें बरोसो एकचार वसल्यार करूं. सर्वेस्परा आमच्या बाबा भाग्यवन दवरूंक दिता तोमासाच्या पुर्वे दिसा हे आमच्या प्रार्थन दो हे मागून घे. तुझ्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळजां उगड आनी भावार्था आड दुबाव आमचेर उपरासतात तेन्ना तूं आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें भाग्यवन तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोम्य आनी आमचो देव म्हूण सदांच वळखूंक आमकां कृपा दी. आमच्या हा सोम्या तुझ्या पुताचे जेजू क्रिस्त हा वरवीं तो करो देव तुझे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. जेरामेस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचो. 26 अशें म्हणटा, मनशाचेर पातयेता आनी कुडीच्या बोलार विस्वास ठेवता आनी 26 आपले मन पयस काडटा तो मनीस खोटो. हॉरोनांतल्यान चिरकुटा सारको तो मनीस आनी कितेंय बरें आयल्यार ताच्यान पळोवंक नजो करपल्ल्या सोड्यान आनी लोक नासलेल्या खाऱ्या गांवांत तो बिलाड करतलो. 26 पातयेवन तो मनीस सुवागी. 26 ताचो बरवसो. उदकाचे देगेर आशिल्ल्या रुखा सारको तो. ताची पालां उदकाशी पर्यांत पावतात आनी गरमी पडटा तेन्ना ताका कांयच जायना. ताची पानां हिरवींच आसतात. बुके तानेच्या वर्सा ताका कांय हुस्को ना कित्याक ताका सदांच फळां जातात. देवाचे उतोरे आमचो जबाब जावं दी. जो मनीस 26 विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. परतून म्हणुया, जो मनीस 26 विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. जो मनीस नुस्त्याची भूत घेवन चलना वो पातकाच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच भागी. 26 उपदेशांचेर ताचो संतोष दीस रात ताचे नेम तो मनान नियालीत आसा. जो मनीस 26 विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. वावुल्या वाल्याचेर देगे लायलेले रुखां काला प्रमाणे जातात फळां आनी कधीच बावून पडनात ताची पानां. असल्या रुखां वरी तो मनीस. सगल्यो ताच्यो परण्यो सुफोल. जो मनीस 26 विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. पूण नुस्त्या मनशाचेर अशें न्हय, दुबावेन अशें न्हय. तो कोण जाणय वाऱ्यान उबोन वेता तसलें पळय. बऱ्या मनशाची वाट 26 राखता पूण नुस्त्यांची वाट निसंतोणाक पावयता. जो मनीस 26 विस्वास ठेवता तो खरेंच भागी. भाग्यवन पावलो अभ्यासकारान बरयिल्ले चिठी वेले वाचो. भावा बरयिल्लो, तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय, भोगतांच्या सांगातात. तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतली. तुमी दोन दुतांचे आनी प्रवाद्याचे बुनयादीर बांदलोलें गोंय
आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोणश्या सोबीचो फातर तोच हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता ताचे सोबे आत्म्या उद्देशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात देवाचें उतर रे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजू दोरमदुतां बरोबर दोंगरार सकला थावन येवन एका मोडार रावलो थंय ताच्या शिसांचो व्हड समूह एकठांय जालो आनी आख्या जुदेवांतान जेरुसालेमासून आनी दर्या देगेच्यान तिरा आनी सिदोना थावन आयलोलो पुष्कळ लोक जमलो तेन्ना आपल्या शिसांचेर दोळे लावन जेजून म्हळें तुमी घोरीत ती सुभागी देवाचें राज तुमचें तुमी आतां भुकेल्यान ती सुभागी देव तुमकां दादोशी करतलो तुमी आतां रुदोन करता ती सुभागी तुमी हांसतल्यात मनशाच्या पुताक लागून तुमचो द्वेस करतीत तुमकां सोबेतलीं भायर आयतीत तुमकां अपमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर बोगलाटां घालतीत तेन्ना तुमी सुभागी त्या दिसा तुमी कुशाल जावन उडयो मारात कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली तो तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें पूण तुमकां क्रिस्तांक हाय हाय तुमकां उजवण आतांच मेळ्ळी आतां दादोशी आसलोल्यांक तुमकां हाय हाय तुमी भुकेतल्यात आतां हांसतोल्यांक तुमकां हाय हाय तुमी रडटल्यात आनी रुदोन करतल्यात लोक तुमचें बरें उलयत तेन्ना तुमकां हाय हाय तांच्या पुर्वजांनी फटकिल्या प्रवाद्यांक तशेंच केलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने गोडेसा येता पुरबायच्या भावा भयणांनो तुमी आयकल्ली घडणी पण आमच्या आज नियाळाक ती आमी घेवया रेड सिग्नला कडेन
तो थांबलोलो. तो थांबलोलो आसतना कडेन कोण तरी सुकूल्लो भुरगो 10-11 वर्सांचो ताच्या त्या दाराक मारूंक लागलो. दनपारचो वेळ जाल्लो. म्हाका भुकेला कितें तरी खावंक दी म्हणलेल्या भाशेन. Probably he was asking for some money. पूण हो मनीस बरो दयाळ काळजाचो. ह्या भुरग्याक पयशे दिवप सारकें ना. जायते फावटी आमी घुस्पतात. असले परिस्थितींत पडले म्हणटा दिवचे ना दिवचे. जुजचुरे दिसतात थोडे फावटी दनपारचो वेळ म्हणून थोडे फावटी पण आमी दिता. पूण दुसरे फावटी मन घुस्पता. Is it should we really give them? पूण ह्या भुरग्याक दाखल्याक दिसलें दिवचें म्हणून ताणें घरांत ताच्या गाडयेन कितें बावले हाडलेले. भुरगो तो कोणें काडले आनी बावले दिले ताचे. पूण हे बावले ह्या भुरग्याक कित्याक गरजेचें म्हत्वाचें ताणें तें घेतलें आनी थंयसरूच सकलां पडयलें. तितले म्हणसर ग्रीन सिग्नल पडलें. हो दादलो मुखार गेलो. दनपारचो वेळ पोटाक भूक लागलेली म्हणटच थंयसर रेस्टॉरंट आसलेलें. आपली गाडी थंयसर ताणें पार्क केली आनी त्या रेस्टॉरंटान तो भितर सरलो. पूण भुरगो ताका पळयलें. तो भितर रेस्टॉरंटांत गेला तो. घडयाळ भुरग्याक दिसलें आसतलें दीस पर्सन इज समवन डिफरंट. ताका इल्लें काळीज आसा. देखून ताणें बावलें तरी कितें दिलां म्हाका. तो फटाफट त्या रेस्टॉरंटाशी वचून उबो रावलो. त्या रेस्टॉरंटाक आरसो आसलेलो. यू कूड सी इन एंड थ्रू. ह्या दादल्यान आपणाक जाय तें जेवण ऑर्डर केलें. फोन आयलो. फोनाचेर उलोवंक लागलो. हो भुरगो थंयसर उबो आसा. त्या दादल्याक पळयतालो. जेन्ना जेवण आयलें तेन्ना मेजार हो भुरगो थंयसरूच आसा. हो दादलो आपल्या गजालीन आसतना नदर मारतना पळयला ताणें त्या भुरग्याक. पूण ताका तितलें तो स्ट्रायक जावंक ना. पूण आतां भुरगो तसोच तेवडून पळयता म्हणून ही रिकलेक्टेड. तो भुरगो थंयसर नाचतालो तो. सो ही फेल्ट समथींग. ताका चुरचुऱ्या दिसलें म्हूण तो रेस्टॉरंट कडलो भायर सरलो. त्या भुरग्याक खाक्यांक घेतलो. ही स्पोक समथींग आनी 3-4 मिनटांनी त्या भुरग्याक घेवन रेस्टॉरंटांत भितर सरलो आनी आपणें जें कितें हाडलेलें जेवपाक खाण तें त्या भुरग्याक सरशी उडयलें. भुरगो खरेंच भुकेन आसलेलो दिसतालो. घोणघोणीत जेयलो उपाशी आसलेल्या भशेन. हो दादलो ताका असोच पळयत रावलो. दोळ्यांत तिणें दुकान कशें आयली ताचे कडेन कित्याक ही परिस्थिती कांय जाणांची आसता ते वळखून नियाळून आनी सगळे भुरग्यांक जेयल्या उपरांत ताणें आपणाक आनी कांय दुसरें ऑर्डर करूंक ना. ताणें बील मागलें. बील मागता आसतना मॅनेजराचेर ताची नदर एक कशी जाली आनी म्हाका बील जाय म्हणून. तेन्ना मॅनेजरान कितें तरी ताका धाडलें बील कशें म्हणलेलें. पूण त्या मोगाच्या पावना बील न्हय आसलें. ताचेर बरयलेलें आसलेलें वी डोंट चार्ज ह्युमॅनिटी. त्या मनशान घडये ह्या भुरग्याक सगळे दयाळ करनीन दाखयली. दुसऱ्यान घडये ती पळयली आनी असो एक मनीसपणाचो संदेश करपूट जालो. मोगाच्या भावा भयणांनो कित्याक जायत आज आई घडणी आमच्या दोळ्या मुखार दवरता काय कित्याक हो जो विशय ह्या वर्साचो हे परबेचो आमी तरी तो नियाळटाव तो आमच्या जिवितांत तरी आमी पाडूंक सोदता जाल्यार वी नीड दॅट कायंड ऑफ अ मेंटॅलिटी. आमकां तसलें मनीसपण जाय. आमकां तसलें चिंतप जाय. आमकां तसली भावना जाय. समजून घेवप की आमी सगळीं भावां भयणां आमी सगळ्यांक पावपाक जाय. आमी सगळ्यांचे गरजो आमी आमचे करपाक जाय. जरी तर ही तर भावना जरी तर आमी जर तर रोखोन हाडिनात आमच्या मनांत तर ना जाल्यार हे परबेचो कसलोच फोड जावचो ना. इट विल बी अनदर ट्रेडिशन. आनी वर्सावळीक सोय परंपरा की आमी हे फेस्त समोर उरलें जालें काबार. आय थिंक दॅट इज नॉट हेतू न्हय आमच्या परबांचो. वी डोंट कम टुगेदर फॉर सच थिंग्स ना. वी कम टुगेदर एज वन कम्युनिटी. एक समुदाय कशी आमचो उदीक भावार्थ मजबूत करूंक आमी उदीक आमचें क्रिस्त जिवीत खोलावंक आनीक फावटी ह्या वर्सांत जेन्ना आमकां देवान सोयेक दिला बागेल टोमेक आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक आमच्या क्रिस्त जिविताचेर न्याय करूंक तशी हाव हॅव आय ग्रोन लायक सेंट थॉमस इन माय स्पिरिच्युअल जर्नी इन माय स्पिरिच्युअल लायफ. आनी हे दिशेन आज आमकां देवाचेच उतर आदार दिता. तो आदार आमी घेवया. केरीत भाशेन 3 उतरां म्हणटलो बियान कॉमेस जातली. देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या ह्या आत्मीक जिणेंत लावून हे समुदायीक जिवीत आमचें उदीक परजळचें. हे समुदायीक जिवितांत चिंतन उदीक आमचें मनांत जिवीत वाडचें ह्या हुस्क्यान. पयल्या म्हणटलो असलो पयल्या वाचपाचें दवरून भावार्थ. वी कांट बिल्ड रिलेशनशिप्स कम्युनिटी विथआउट फेथ. आनी आयज पयल्या वाचपाक आमकां उडाक जाता तो भावार्थ देवाचेर. आमकां जरेस प्रवादी म्हणून सांगला चोय मनशाचेर भावार्थ दवरशी तूं तुज्या बोडाचेर तूं पातळशी तुजें मन सर्वेस्परा सगळें पयस वशी तूं खोटो. पूण जरी तर तूं जर तर देवाचेर विस्वास दवरपी सर्वेस्पर तुजो बरो असो तेन्ना तो वाडाच्या वाडाक लायलेल्या एका रुखा सारको तूं सदांच रुसरुशीत उरता. तुजी पानां पिकोनान पानां बावनान
सुखोनांत सदांच फळां दितेली. And त्या पासून मोगाच्या भावा, if you wish to live a communal life, we have a God who is a communitarian. आमचो देव जो आमी म्हणटा तो देव एक म्हणो देव न्हय, तो देव सांगाती देव, तो देव कम्युनियन बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ह्या देवाचेर विश्वास, हो देव सर्वेस्वर आमचो बरोबरचो. आणि त्या पासून ह्या देवाचेर आमी जर विश्वास दवरता जाल्यार आमच्या जिविताच्या कोंतांनी तो देव परजळटलो. हो जो देव आमकां एकठांय हाडटा, हो देव जो आमकां सगळे एक सारके म्हणून आमकां तो चिंता, हो जो देव जो वेगळो चार बांदिना, तो कम्युनिटेरियन गॉड. आणि त्या पासून आमच्या मध्ये आमी ह्या समुदायाक मोन हाडटा तेन्ना we need to ask, भावार्थ आसा आमकां म्हणटा तेन्ना, आनी हो देव आमी समजता तेन्ना, is this God living in me? हो देव म्हज्या परसोडटा काय? ह्या देवाचेर हांव विश्वास दवरता काय? हो देव म्हज्या जिवितांत हाजीर आसा काय? हो देव म्हजो बरोबरचो काय? हो जो देव आमकां सगळ्यांक एकठांयता, एकचारा तो बांदता, हो जो देव जे समुदायिक जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार जिवोवंक आमकां तिरपण दिता. आणि त्या पासून मोगाच्या भावान आमी भावार्थ म्हणटा आमी सांत तोमेचो भावार्थ, शेकड्याचो भावार्थ आमचो, पूण ह्या भावार्थाक फळां पिकल्यांत काय? या भावार्थांत एकचार वाडला काय? या भावार्थांत आमच्या कोश्टांत दुखांत ह्या त्रिएक देवाचेर आमचो अदीक खोल भावार्थ, तो देव आमचो बरोबरचो, असल्या बरवेशान आमी जियेला काय? बरोबरचो भावार्थ. आणि देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, सांत तोमेच्या भावार्थाची गजाल करता आसतना हो जो भावार्थ दिवंक पावलो भावार्था खातीर तो मेलो, हो त्रिएक देवाचेर भावार्थ. असल्याच भावार्थाक आमी सोर समय आमी गोवाय जावपाक, असल्याच भावार्थाक सोर समय आमचे समुदाय आमी जिवी करच्याक आमकां कृपा आनी बोड मागुया. दुसरें भावपण आमच्या दुसऱ्या वाचपान जे आमच्या भाग्यान तोमासाचे परबे सोमयार लागू जातले आमकां एकठांय देता. वी आर ऑल वन इन क्रायस्ट. तुम्ही परदेशी न्हय, तुम्ही विदेशी न्हय, पण तुम्ही आता क्रिस्तांत एक हे भाग्यान पावलो सांगूंक सोदता की आता हे क्रिस्तांत वेगळो चार ना, क्रिस्तांत एक मन आसा, एक चार आसा. क्रिस्ताच्या जिवितांत आमी कोणाकूच दोशी करपाक जायना. म्हणटच हे भावपण आमकां समुदायिक जिविताची फळां दाखयता. आमच्या मदें जर वेगळो चार आमी सांबाळीत जाल्यार आमच्या मदें एकचाराची फळां दिसची ना. त्या पासून सुमयात आमी सगळीं एक, ल्हान व्हड गिरेस्त गरीब, हे जातीचो ते जातीचो, हो वेगळो चार ना. आणि त्या पासून मोगाच्या भाव म्हणून आमी जर जाती कातीचे वेगळो चार केले, गरीबाचे गिरेस्ताचे वेगळो चार तरी केलो, आणि हातूंत जर आमी व्हडपणान तरी भोंवली, हांव म्हजी जात घेवन, म्हजें व्हडपण घेवन, म्हजी गिरेस्तकाय घेवन जाल्यार आमी समुदाय बांदूंक पावची नात. आमी समुदायाची फळां आमी चाबूंक पावची ना. तरी दुसऱ्याक आमी बेपरवा केली, दुसऱ्याक आमी किकोन केले, ताका आमी तरी सगळा उडयले, हांव व्हडलो म्हूण समजलो, आनी हे तरेन जर हांव ताजो भागलो जावं म्हज्या चिंतनांनी म्हज्या करण्यांनी, जाल्यार समुदायाक जिवीत आमच्यान वाडचें ना. And त्या पासून it is very important, my dear friends, to always keep on believing that in Christ we are all one. आमच्या क्रिस्तांत आमी कसलेच फाटे नात, क्रिस्तांत आमी कसलेच दोशी करूंक जायना. And that is what we need to cultivate. काय पावटे दूख दिसता की आमी क्रिस्तांव कशें आमी जायते तरेचे वेगळोचार आमी घेवन भोंवता, वेगळोचार आसात. तुमकां खबर आसतली ती लास्ट टायम आय वाज इन कोंगुर्पा फॉर द फेस्ट एक्चुअली. आमच्या फॅमिली मिशन जालां थिंगा, व्हेरी नायस, सगळो लोक एकठांय एकचार. पण हो उपरांत पेपराचेर वाचता आसतना आय डिड नॉट नो अबाउट दॅट. कोंगुर्पाचें फेस्त गरीबाचें फेस्त न्हय. कोंगुर्पाचें फेस्त म्हणटात तें गरीबाचें फेस्त म्हणपाक जायना न्ही तें. कित्याक तें फेस्त अमकेच परिस्थितीचेर बांदलेलें कडेन आसतलें तें. आय डोंट नो द हिस्ट्री, बट आय वाज सरप्रायज्ड टू नो. ताका लागून म्हाका समजावंक सोदतालो तें फेस्त गरीबाचें न्हू म्हूण, आनी तें फेस्त गरीबाचें न्हू म्हूण दाखोवपाकूच तेणें घोण केला, फसले, फोगेट्यो, इतलो ताणें देशपेज इतले ताणें मारला दाखोवपाक आमी ऑर्डराक म्हणून म्हणलेलो कशें कडेन जायत. बट इट वॉज एन एनवायरमेंटल डिजास्टर. सगळो वास सगळो नाका, पुरसांग वचोंक सारकें जायना, धुंवर सगळो फुगेटीचो, हजन्याचो सगळो आख्खो. पूण ऑर्डराक फेस्त आमच्या ऑर्डराक पण तशेंच दवरलेलो आसता. बायलां गुणगुण, हजने, फोगेट्यो, हितून आमचें गोड. आनी त्या पासून आमी मागीर दाखोवपाक जाता, तूं नो पडपडटा, आमगे फेस्त फेसत तें, अशें आसना तें, तशें जावपा जाय तें. बट खरेंताय न्हू. आनी त्या पासून क्रिस्ताचें मन आमचें ते भाशेन चिंतूंक जाता काय, हें तुजें न्हू, हें आमचें, हातूंत तुमकां वांटना. प्रॅक्टिकली कांय दिश्टी पडना तुजो वेगळो चारान. आनी गरीबांक धांवडायले, आमी ऑर्डराक म्हणून आमी आमकां दवरले अशें म्हणून ना. बट आय वॉज रिडींग द हिस्ट्री, तशें आहा तांचें. मे बी इट इज चेंजींग स्लोली. जावपाक जाय तें, कित्याक आमी सगळे देवाची, वी आर ऑल वन इन क्रायस्ट.
आनी सगळें आमी देवाचें तरी म्हणलें जाल्यार त्या हाचेर व्हडपण ना. त्या पासून आमकां तिसरो गूण गरजेचो भाग्योतपण. आमच्या समुदायाक जिवीत should take us there, heaven. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत पळय जेजू 2 भाशेच्या जोम्याचे लोक घालता आनी एका जोम्याक तुमी गोरीब ती सुपाकी म्हणटा तेन्ना तो तांकां मजुरी भासायता. तो म्हणटा तुमी तुमचें ध्यान मोल भाग्योतपणाचेर आसा, हातूंतल्यान तुमी भाग्योत जाता, तुमची मजुरी वयर स्वर्गार तुमकां मेळटली. पूण तुमी ग्रेस्त व्हडपणाचेर पाती येतात. तुमी आतां धादोशे आसा जाल्यार तुमचें हाय हाय, कित्याक तुमचें लोक मन स्वर्गीचे मजुरीचेर दवरलेलें ना. त्या पासून मोगाच्या भावा भयणां द कम्युनिटी आमी म्हणटा तो बरोसो म्हणटात ते should lead all of us to heaven. That is what we should desire. स्वर्गीची मजुरी स्वर्गार. जर तर समुदायिक जिवीत आमी म्हणटा तो एकचार हेजेर तर आमकां स्वर्गीचे वाटेर तर दवरना आनी स्वर्गीचे वाटेर तर आमकां व्हरोना जाल्यार मोगाच्या भावा भयणांनो आमच्या क्रिस्त जिविताच्या मिसां पूर्त ना. We are all created, we are all here in this world to be one day with heaven, in heaven. स्वर्गीची मजुरी. And that should be our desire. And ते डिझायर मागीर व्हडपणाचे लोक ना, गिरायस्तायेचे लोक ना. हांव पळयता म्हजो ओत्मो खंय गरीबसाणेन हांव देवाक चिटकून रावून हांव म्हजें धारवण हांव जोडूंक सोदतां. आनी हें गरजेचें बिकॉज वी सी हियर टुडे इवन इन आवर गव्हर्मेंट म्हणटा एवरीथींग अबाउट इकॉनॉमिक्स, सगळें इकॉनॉमिक्स. सगळें आतां दवरलेलें आसा तें पयशांचे दुडवांचे डेव्हलपमेंट आमी म्हणटा तेन्ना द फोकस इज ओन्ली मनी. आज आमचो पासून अमेरिका गेला दिसांतीच इकॉनॉमिक्स, ट्रेड, ओन्ली डिस्कसिंग ट्रेड. हें तारीफ तें तारीफ कोण रावना एकामेकाक. तूं हितून मागत मरे तो सांगता तूं तुझं जाता तें सगळें ऑल अबाउट मनी प्रोजेक्ट म्हणटा तेन्ना. आनी आमी तितून खूब पळोवंक मेळटा. आमकां तेंच स्मार्ट सिटी खंय पावल्या खंय पावता स्मार्ट तें एडवान्स तितून हांवें म्हणटा मागीर आमगे सिटी स्मार्ट पेंटींग सिटी स्मार्ट वास्कोची सिटी गेली रोब्यान मॉडल जातो घेतो म्हण कोण आमी खंयचेय करा मुखार मागीर स्मार्ट सिटी आजून जाता तशें. पूण टॅक where are we leading my dear friends? बरें ना म्हणना we are in advanced world आनी तातूंत आमी मुखार सरपाक जाय. But if it is that is going to destroy our soul, if it is not going to help us to reach heaven, then म्हाका दिसना there is any mission left for us. आनी त्या पासून मोगाच्या भावा भयणांनी सगळें बरेंपण देवाचें तें हें सगळें बरेंपण देवाच्या ओळखून घेवन आमी मुखार घेता आसतना आमी तर आमचें मनीसपण विसरलें. आमी जर मनशाच्या हालावाल चुरचुऱ्या जरी तर आमच्या पडेनात मनशाचें बरेंपण तें पडेनात जाल्यार आमी खंय म्हूण घेता तेंकां वी वील हॅव टू पे फॉर वॉट इज हॅपनिंग फॉरवर्ड एक्चुअली. तो धूळ म्हणनाका ते प्रोग्रेस प्रोजेक्ट म्हणटात तेन्ना मोगाच्या आमच्या सृश्टीचेर मार बसतलोच. आनी ते पासून आमचो एकचार गरजेचो, आमचे समुदाय गरजेचे कित्याक टू रिमेन फेथफूल टू क्रायस्ट मिशन. देवाचें मिशन कितें इज टू बिल्ड हिज किंगडम ऑफ पीस लव एंड ब्रदरहूड. वी नीड दॅट. जेन्ना दुसऱ्या तरेचे वारे येता तेन्ना वी नीड टू स्टँड लायक सेंट टॉमस करेजियस स्ट्रॉंग भारता खातीर झुजोंक मरोंक. ही समुदायाक आमचो एकचार गरजेचो कित्याक आमची तत्वां आमच्या मदें आशिल्लीं तत्वां ती मजबूत सांबाळपाक जी तत्वां हालिल्लीं दिश्टी पडटात. एक सारको रेस्पेद ना एकामेकाक मनीसपण ना दादागिरी कितेंय जालें झगडीं चोय पेलगांव कितें जालें कितें जालें आसतलें आमचो एक फॅमिली तो मेलो. आनी त्या पासून आतां कितेंय वय जावं रात तिडक सुरी रोखडेंच. Therefore we need this समुदायिक एकचार जाय आमकां जेजूचो कित्याक टू प्रोमोट दोज वॅल्यूज ब्रदरहूड लव. तर मोगाच्या भावा भयणांनो आज अभिमानान आमी भाग्योतपणाची परब सुगुरता तेन्ना ताणें दाखयलेली वाट एकचाराची घालचीदारपणाची भावार्थाची जेजू खातीर जियेलो तो जाल्यार आमी जेजू खातीर जिवन हें समुदायिक जिवीत आमचें उजवाडीत करुया. लेट अस ऑलवेज रिमेन वन इन क्रायस्ट. जेन्ना आमी सगळें जेजूत एकठांय आसता तेन्ना आमी स्वर्गीचें सूख जोडूंक पावतले. वी वील बी इन हेवन एज वन कम्युनिटी कित्याक दॅट इज वॉट आवर फेथ इज. आमचो भावार्थ आमकां स्वर्गीच्या राज्यांत व्हरूंक आमकां तो आपयता. तर बाकीन तोमेन आमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो. आनी परबे सोमयार ही समुदायिक मिसांव जी आमच्या हातान आमी घेता ह्या वर्साच्या वर्सान आमी एकामेकाक बरवसो दिवन सांगतात दुसऱ्या वर्स हे मेरेन so that we could say we have grown as one community. आमचो भावार्थ मजबूत जाला. आमी समुदाय आमचें जिवीत आमच्या करण्याने आमकां दिश्टी पडटा अशें जावं. तुम्ही रावया आनी आमचो भावार्थ बरोबर उच्चारून म्हणुया. सपनांत सगळ्यांनी
तुळेचे सासऱ्याच्या जिवीत आमेन. जेन्ना एकचाराक एकवटान तांब्रिकायेन आमचे गुरुस्वामी देवा मुखार हाडटा त्या देवाच्या कानार पडटात. तसलेच भावार्थान आमचे गुरुजू एवेळार बापा मुखार दवरुया. जेजूचे सोबोन ती सगळी एक जावन हे वेव्हारान घालूंक आमी वावुरतना आमच्या धर्मीक वडिलांनी कोवीड सोबेन आपलो वावर करतना सगळ्याक भागा घेवन वावलो. फिरकोस भोंवडी सोबे वरवीं आमी दुसऱ्या जोम्या वरवीं एकचाराचे आनी समुदायीक नातें बांदून ते वावरून कोवीड आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो भेदभाव करिनासतना मोगाचे एकवटाचे समुदायीक जिवीत जिवंक रोजेक आदार करून तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या समुदायान चुकोय नासतना म्हयन्याक एक फावटी आमी समुदायाचे मेळाव्यान वांटो घेवन एकामेकाच्या आसनांतल्यान आमी एकामेकाचो भावार्थ दिरावन बापाची मजत आमकां मागुया. एक समुदाय कसो जावन जाणट्याक आनी हॉस्पिटलांत भेट दिवन कुश्टोवतल्यांक निराशी आसतल्यांक आनी नव्या वर्गांशान बरोवन बापाची मजत आमकां मागुया. सगळींच्या मोगाल बापा भाग्यवंतांचे परवे सुमयार एकचारान भावार्थान मोगान एक समुदाय खुशी वेगळाय गुरुस्वामी तुझ्या पांयाची दवरल्या. सांगाती केलेले मागणे तुझ्या काळजांत रिगता. कसल्या भावार्थान केलेली मागणी दयेन आयल्या. आनी आमच्या काळजामरान दुसरी जायती चिंतनां हांवें सुस्तेमध्ये आसात तेवूय तुझ्या पांयाची दवरता. हांव तुजी खुशी जाल्यार ते आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. पवित्र पुस्तक भागिवून तोणे हाणें आपल्या जिवितांत देवाच्या उतराक पयलो जागो दिलो. देवाचें उतर वाचून परगोवन आनी जिवितांत तें काडून आपलें भागिवंतपण जोडलें. आमी आमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक देवाच्या मोगाची खबर म्हूण ओळखून घेवंक ना. तें वाचून नियाळून आनी जिवितांत आपणावून आमचें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे मांडून हाडूंक ना. देवाच्या उतराची बेसारमाय केल्या देखून तुजें बोगसोणें मागता दुनिया आनी हें पवित्र पुस्तक एक बोगसोण्याची कोणाकुशी बापाक उबारुया. उंडो सोरो मोगाल बापा, जेजू तुज्या उठा वरवीं तुजी येवजून सोकुरनायेक पावली. ताणें आपणाचीच भेट केली तेन्ना उदारपणाची चाल सोकुरनायेक पावली. हो उंडो सोरो भेटयतना जेजून आमकां उदारपणान दिल्लें जिवीत जेजूक परगोडटना कोश्टांक फुडो करून आमचो धीर आनी गोटाय जावंक एकूणा बापाक भेटोवया. C3, page 29.
सर्वेस्पर आमच्या देवा तुवें नुस दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुझ्या धर्मदूता भाग्यवंत मासा बरी जेजू आमचो देव म्हूण ओळखून तुका दिनवा आसता आमची भेटवणी मानून घे आनी स्वर्ग दुबावांचेर जैत करूं तुवें आमकां दिल्लो भावाड जतनायेन सांबाळूं आनी ताच्या परमणेच्यो आमकां करपा दी आमच्या सुम्या जेजूचे नावें सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारोया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळे आनी सोरकाय आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या तुवें ते धर्मदूतांचे बुन्यादीर तीर आनी घोर बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी गोडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गेच्या दरबारांत सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक काडून ती देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रभू आपले सुशेन कश्ट करून सुसून वेच्या आदी ताणें तो घेतलो तुका दिनपासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी फुडें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समृद्धीची तेच परी जेवण जातच ताणें घास घेतली गणोव्यान एक वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी फुडें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक परराचें मेळप पाखाचें बॉक्सोने मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून ते वाडयतले हें म्हज्या उगडासाक करा Bavartaco good purgatoria. Jesus.
उगडास करता आनी हांव जिविताचो उंदो आनी चडवडीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवून आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिव तोले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आगे पृथ्वीच्या विस्तारले तुझे पवित्र सभेचे उद्दास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक पुलीस नॅरी आणि आमच्या गवळी बापाक सिमांताच्या आदारी आणि सगळ्या यादनिकी वर्गाबरोबर तिका प्रिती मोगान वाडले पूण जिवनपणाचो भरवसो करून मेल्या ती आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें बळबरी तुमकां उपमान पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची गोंया कर म्हूण आमी मागता आमकां मारी देवाची मागीर सांगाती तुजो पोटी भगवान जुजे माध्यम दोन दुदा संतोमे आनी सोरकालिका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोरी तांचे संगताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं या जेजू वरवीं या जेजू सदा या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदयदार बापा स्वर्गोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जितले फावटी आमी मागण्या घेता तेन्ना आमी देवाचें राज बांदता आमी एकामेका सगळे एकचार मजबूत करता आमी वायटाचेर झुजता तर आज गरीब भाशेन हो विशय निवडटा आसतना आनी 20 कशें आमचें ह्या उत्सवी वर्साक आमी घेवन फुडें वचूंक सोदता आसतना आमकां सगळ्यांक कृपा मागुया आमी सदांच एकठांय आसूं दॅट वी ऑल वन इन क्रायस्ट नुसतें एकचारान एक बरे भाशेची समुदाय बांदूंक आमकां शिकय म्हूण मागून बरोबर म्हणुया दया करून या जिवितांचो वस्कय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सुरवंटारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशेन वत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पापकांतली सुटय आनी सर्व वाकांतांतली वाचाय जेजू क्रिस्ताक तुज्या दोरदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक सोन्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी म्हाका एकामेकाक जेजूची शांती वाडया Number W12. Krista
समुदायात होच भरमोसो ताचेच मिसां फुडें व्हरूंक आमकां कृपाय भलाय दिता. देवाची शेळी संवसाराचेर भाग काडटाली. त्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुवारी म्हाका फवना म्हाका Program Joel E41, page 70. प्रार्थया. देवा आमच्या बाबा, कोणे नासतना भावाड दवरतात ते सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला. आमी घेतला ते क्रिस्त प्रसादांत आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी शेवल्यात म्हूण भावार्थान ओळखून आमी तुका दिन वाचता. भाग्यवंत तमासाचे विणवणेन आमचे दिसपट्टे जिणेन आमचो भावार्थ खरो म्हूण करिल्यांनी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. मोगाल बाबा भयणानो, सगळ्यांक तुमकां सांतोमेची कोरबेची पुनोनीत कोरबी दिता. हांव देवाक दिनवासता आनी आर्गां दिता, कित्याक सांतोमेचे मोजोतीन ताचो भरपूर आशिर्वाद आमच्या सगळ्याच्या कुटुंबाचेर देंवता. सांतोमेच्या कपेलाच्या कॉफ्रारिया कमिटीच्या नांवान हांव उपकार आपयतां आयच्या कोरबेच्या मिसाचो मुखेल यादनीक फादर आल्बान फेर्नांडीस.
जाणे मीस भेटून देवाच्या उतराची कोलायेन मोडणी करून आमकां बरो संदेश दिलो. फादर आल्बान आयच्या परबेच्या मिसान फादर आल्बान जावन आसा डायरेक्टर ऑफ फॅमिली सर्व्हिस सेंटर. थँक्यू फादर. आयच्या परबेच्या मिसान सोहो बागेली कोणान वांटो घेतिल्ल्या फादर रॉनी डिसोजा, फादर रॉक फेर्नांडीस एंड फादर मार्विन दिवास तांकां आमचे दिनवास. थँक्यू फादर्स. आमी दिनवासतां पयलीं 2 मिसां भेटयल्या यादनिकांक फादर लिओंड्रे डिमेलो आनी फादर टोनी डिसिल्वा. आमकां परबेक अजून तयारी करून आदार दितोल्या यादनिकांक जाणी फामाक, नोवेनाक आनी वेस्पराक येवन देवाचे उतर पडगोतले तांकां आमचे केरीत दिनवास. आमी तोखणाय करता आमच्या गायन मंडळाची जाणी ह्या दिसांनी स्वादीक ताळ्यान गायनां करून आनी वाजोंत्रां वाजोवन आमकां मिसाची भेट ऑर्तापरीत करून आदार दिलो. थँक्यू. मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन जायते जाणांनी हात बोट घातला. जावं तो सेवादोर तयार करून आमची भयण फातिमा रॉड्रिग्स आज नेसलेले त्या भुरग्यांक वाचपा आनी मागणी केल्ल्यांक, तशेंच आमचो भाव जेफ्री शाकाश पेरेर ओर्सान ओरोस माटो घालता. थँक्यू जेफ्री. आमच्यो लाड मारिया गोरेतीच्यो सिस्टरी जो आमकां आदार करता डिस्ट्रिब्युशन ऑफ होली कम्युनियन दिवपाक. थँक्यू सिस्टर्स. आनी आमचे कॉन्फ्रात बाबा भयणां जी जायतीं वावुरल्या सगळ्यांक आमचे काळजांतान दिनवास. आमचे केरीत दिनवास लोरेन डायस हावसीसीपी कावन्सिलर जाणें ब्रास बँड फेस्ताक आनी पुरसांव वाजोवपाक आदार केला. दिनवासता मिस्टर आयवो बरेटो आनी फामी तांणी फार्म केला आनी तशेंच सकाळची 2 मिसां ताणें कॉफी आनी केक दिला. थँक्यू आयवो बरेटो, मिस्टर आयवो बरेटो एंड फॅमिली. थँक्यू. तशेंच दिनवासता टरिना रॉड्रिग्स जाणी कॉपेलाक नवो आल्ताराचो कुडको भेटयला. थँक्यू टरिना. परबेची तयारी करून जायते आमचे वाड्यांत रावतेली आनी बऱ्या देखणाऱ्यांनी पयशांची देणगी दिल्या. तांची आमी उपकार आनी सगळ्यांचे तांचे उपकार आठयता. देणगी दिल्ल्या बऱ्या देखणाऱ्यांची नांवां आमी नोटीस बोर्डार घालतल्या. आमचो मिंगेर ह्या दिसांनी जायतो वावुरला ताका आमचे केरीत दिनवास. कोणाकूय हांवें दिनवासूंक ना जाल्यार तो चुकोन उरला. हांव ताची माफी मागतां. तुमकां सगळ्यांक आनीक एक फावट काळजांतल्यान देव बरें करूं. आतां मीस तातूंच पुरसांव आनी उपरांत रेलिकेचें बेसांव आसतलें. येता त्या बुधवारा 19 फेब्रुवारी 6 वस्तां वाड्याच्या मेलोल्या पासत आमी मीस भेटयता. तुमकां सगळ्यांक आनीक एक फावट आमच्या आस्ताऱ्या सांत तोमेची खुशाल बरीत आनी फोलादीक परब हांव दितां. आनी सांत तोमेचे मोजोतीन देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागतां. उबी रावात बेसांवाक. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं केलीत आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्परान आपली पवित्र सभा धर्म दुतांचेर दिसतातल्या बागेवन तोमेचे विनवणेन तो तुमकां पवित्र सभेचेर फुलवंत सांदे करून धर्मदूताची देख घेवन आनी देवाचे कृपेन सगळ्या मनशांका तुमी जेजू गवाय दिवंक पावूं. धर्मदूतांचे शिकवणेन तुमचो भावार्थ गोड जाला ताच्या मागण्यांनी सासणाच्या सुखाक तुमी पावूं. सर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सगळे सदांच आसूं. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. अभ्यास करता आसतना गीत घेवया F3 page 86.